Welcome to Garden of Glory. In 2 Corinthians chapter 5 verse 1 to 10, Paul points us to eternity. This life is like a tent, temporary and fragile, but we have a building from God, eternal in the heavens. Until that day, we walk by faith, not by sight, and we make it our goal to please Him. कोरिंथकारांक दुसरें पत्र 5 पोळी 1-10. ह्या संवसारांत आमी हे कुडीच्या तोंबूंत बिराड करून आसाव. हो तोंबू मोडून गेलो जाल्यार मनशांच्या हातांनी बांदूंक नासलोलें, सासणाक तोखपाचें आनी देवा कडलें घेवपाचें एक घोर आमकां स्वर्गार तयार केल्लें आसा म्हूण आमी जाणाव. विंगली जाल्ल्या मनशां वरी आमी ह्या तोंबू भायर पडलोलीं जावन न्हय, पूण अजून ह्या तोंबूंत जियेतना ह्या आतांच्या बिराडाचेर तें आमचें सर्गींचें घर घेवंक आमी आशेताव. आनी हे आशेन आमचे संवसारी गोतींत आमी पिंगरोताव. कित्याक ह्या तोंबूची म्हणजे हे कुडीची नेसोण काडून उडोवंक आमची खुशी न्हय, पूण हेच नेसणाचेर दुसरी नेसोण घेवंक आमची खुशी. देखून ह्या तोंबूंत म्हणजे आमचे कुडींत जियेतना एका भारा खाल चेपोन आसलोले भाशेन आमी पिंगरोताव. अशें जें कितें आमचे भितर विनाशी आसा ताचो भस्म जातलो. हें अविनाशी जिविताचे जोईत. ह्याच शेवटाक खुद देवान आमकां तयार केल्यांत आनी ताणेंच हाचो इशारो कसो आमकां आत्मो दिला. म्हणटोच कुडींत आसोसोर सोमया थावन आमी पयस आसाव म्हूण जाणो जावनूय आमी विस्वासान भरोन जियेताव. कित्याक आमी दोळ्यांनी पळोवन न्हय, पूण भावार्थान चलताव. खरेंच आमी विस्वासान भरोन जियेताव. आनी खरेंच म्हळ्यार हे कुडींतली भायर सरून सोम्या सोरशें जियोंक आमची आशा. आमी कुडींत जियों वो कुडी भायर जियों, आमची एकूच खुशी म्हळ्यार ताका मानोंक. हे कुडीच्या जिवितांत आसतना जें कितें जोण एकल्यान वायट वो बरें केलां त्या प्रमाणें आपणाक फावो तें घेवंक आमी सगळीं क्रिस्ताचे न्याय सोदरे मुखार उबीं रावची म्हूण देवाची खुशी. This body, this earthly tent, is not our final home. We groan because we are not yet fully clothed in eternity. But God has given us His Spirit as a guarantee. That's why we live with confidence. Even in suffering, even in death, we walk by faith, not by sight. And whether we are here in the body or with the Lord, our desire is the same, to be pleasing to Him. For we will all appear before the judgment seat of Christ, not in fear, but with a heart full of purpose. Let us pray. Father, thank You for the promise of an eternal home. Teach us to live by faith, longing for what is unseen and anchored in Your Spirit. Help us to live each day with one goal, to please You. Strengthen us until the day we are at home with You. In Jesus' name, Amen. Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message blessed you, please like, share and subscribe. Dear Baran Koro.